दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसोन आसता ताचे शिस ताचे सरशीं आयले. तो वळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात तीं कितलीं बगी, सर्गींचें रास तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं बगी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितलीं बगी, पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक भुकेतात आनी तानेतात तीं कितलीं बगी, तीं दादोशी जातलीं. दया दाखयतात तीं कितलीं बगी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाचीं कितलीं बगी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बगी, तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटलीं. निती पासत दगदनी भोगतात तीं कितलीं बगी, सर्गींचें राज तांचें. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक, दगदनी भोगूंक आनी सर तरांचीं गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं बगी. संतोशानी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत याथेस्त प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदीं आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दगदिल्यान. सांत सांतिनी आमचीं भाव भयणी जीं ह्या संवसारांत जियोवन आमचे फुडें गेल्यांत तीं आमचे बरीस ह्या संवसारांत कश्ट नश्ट, पिडा शिडा, सूख संतोश भोगुल्लीं. ह्या संवसाराच्या सरुतेंतेसांवां मदें नितळ निर्मळ जिणी जियोवंक प्रयत्न केल्लीं. विशेश करून तीं आपल्या बेसाचे कायदे तिरासनेन पाळिल्लीं. जिणयेंत ओप्पंद करिनासता आपल्या भावार्था पासत जीव त्याग केल्लीं. सांतीपणाची जिणी जियोवन सर्गाक पावल्यान तांचो संको मेजूंक जायना तितलो व्हड आसा म्हूण साक्ष दिता. तीं खंयचेय एके समर्थीचीं, राष्ट्राचीं वा वर्गाचीं न्हय. तीं सर जाती कातीचीं. एके संगतीन ती सक्कड समान. तांणी खोटेपणाक खोट मारून बरेपण वेंगल्लें. निरंतरी देवाच्या गोपांत आसचें सर्गींचें सूख तांकां फावो जालां. सर आमी देवाचीं मोगाळ भुरगीं देखून तेंच बाग एक दीस आमकां हर एकल्याक फावो जातलें म्हणलो बरवसो सांजुवांव उसारता. बसयल्लें सर्गींचें राज जोडूंक ह्या संवसाराच्या खोट्या संगतींक पाट करून देवाच्या राजाचीं मोलां पाळून जियोवंक जेजू आपोवणें दिता. ताणें शिकयल्ल्या 7 बागिंनी संवसाराची रितीनितीची टिका आसोवन संवसारी संगतीचेर पातये नासता सर्गा राजाची आमार मावल्या वेंगून जियेल्यार तीच सर्गाक व्हरूंक पावची खरी वाट म्हूण जेजू आमकां सांगता.